Psalm chapter 22 verse 9 and 10. तुवेंच म्हाका गर्भांतलो भायर काडलोय, म्हज्या आवयच्या हृदयार म्हाका सुरक्षीत दवरलोय. जल्मांतावन तुज्या आदीन म्हाका केल्लो, म्हज्या आवयच्या गर्भांतावन तूं म्हजो देव. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रावादीक कसो हांवें तुका नेमलो. Psalm chapter 139 verse 1, 2 and 3. सरीसपरा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केदना बसता आनी केदना उरता तें तूं जाणाय. पयसतान म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो कणयो तुका कळीत आसात. Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याक ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यारी हांव तुका विसारचो ना. पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां. तुज्यो वंती सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. Matthew chapter 9 verse 9 to 11. तेंचो मुखार चलत वेता जेसून सुंग्या कटार बसून आसलेल्या मातयेव म्हणल्याक देखलो. जेसून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. मातयेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेसू जेवणार बसून आसतना साबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेसू आनी ताच्या शिसां सवे पंक्तीर बसले. हे फरिसेवान पळयले आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्री सुंकागारा आनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक. Luke chapter 5 verse 10. तेच परी शिमावचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव ही विस्मीत जाल्ले. तवळ जेजू सिमांक म्हणालो, भिये नाका, ह्या पुडा तूं मनशा पागतलोय. Isaiah chapter 45 verse 22. पृथ्वीच्या सगळ्या शिमानो म्हजे शीण परतून येया आनी तुमची सोडवण जातली, कित्याक हांव देव, म्हजे पायर दुसरो कोणूच ना. दैवीक नियाळ्याची उतरां. Psalm chapter 20 verses 4 to 8. तुज्या काळजाचे अत्रेक तो बागोव आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सफळ करूं. तुजे जैत आमी उल्हासान वाकोणूंक पावो. आमच्या देवाच्या नांवान आमी ध्वज उबारूंक पावू. तूं मागताय ते सगळे सरेस्परा तुका लाबो. आपल्या अभिशिक्ताक सरेस्पर जैत दिता. आपल्या पवित्र सर्गार्तावन ताका जाप दिता आनी आपल्या उजव्या हाताच्या बळान ताका आदार दिता. हे हांव आतां खरेंच जाणा. थोडे रथा वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवत, पूण सरेस्पर आमच्या देवाच्या नांवान वरवीं बळवत. ते आपटोन दापटोन पडतात, पूण आमी नीट आनी थीर रावता.